बापा, सर्ग संवसाराच्या दनया जाणट्या आनी बुदवंतान तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां म्हणून देवाक अर्गां दिल्लो जेजू आतां आपलें दैवीक मुखामळ आनी मनशांतय आपलो दैवीक मनोभाव व्यक्त करता। हांगासर देवाच्या पुता जेजू विशीं सांगिल्ली हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलीं उतरां उगडास येतात। तें पत्र जोगतेपणी आनी तो कांय आमचे अस्कतकाये विशीं कन्वळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्हय, आमचे परींच सर्व संगतींनी कश्ट संकश्ट बगल्लो तसलो म्हणटा। क्रिस्तियान्या काळार देव मनीस जाल्ल्या घडीत गुंडायेन नियाळच्या वखता मनीस जाल्ल्या देवपुताचे गुण शेगुणी सुवार्ता आमचे समोर दवरता। मनीस जाल्लो देव मनशांक सारकें जाणा, पयल्यान पयलें तांचे कश्ट आनी तांणी वावोवच्या वजनाची जडाय जाणा। कश्ट सोंसतल्यांक हेरांक तांचे कश्ट समजतात म्हणली जानकारीच बोजावान आनी धैर्य जातात। ताचें जेजूचें सुवार्थेंत व्यक्त जाल्लें भोळें आनी खालतें काळीज हे जानकारीचें शिखर। जेजू कश्टतल्यांनी विशेव आनी समाधान भोगूंक जाय म्हणून आशेता, तेच परी तांचें जूं हाळू जावच्याक आशेता। सुवार्थेंतलो जेजूचो शिकोवंक उलो मनीस जाल्ल्या देवपुताकच वळखूंक शिकयता।